म्हणटा तो मिटींग जाल्ल्या नंतर मंत्री बाबूश मोन्सेरातान गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो बांयगिणी आसा तो जातलोच अशें म्हटलेलें आसा. तेच्या उपरांत मागीर कांय लोकांनी वक्तव्य केली, आमदारान केले आनी आयज परत अशें म्हणजे तेचे वयल्यान एक कॉन्ट्रोवर्सी क्रिएट जाला आनी खंय तरी प्लांट जातलो. सो तुमचें ओवरऑल म्हणणें कितें आसा की प्लांट बांयगिणी येवचो काय ना आनी प्लांट येयल्यार कितें जातलें? पळय आतां कशें आहा, बाबूश मोन्सेरात हो मिनिस्टर आहा, वेस्ट मॅनेजमेंट ताका लागता म्हणटकूच तो आपणाक जाय ती स्टेटमेंटां करतलोच. कितें तो वेस्ट मॅनेजमेंटाच्या डेव्हलपमेंटाचें उलयतलोच, ते बांयगिणी जावन नाल्यार आनीक खंयसरूय जावं. कित्याक सांग ते डिपार्टमेंटाचे कडेन आसा न्हू. आतां ह्या प्लांटा खातीर हो जो प्रोजेक्ट येता न्हू, ह्या प्रोजेक्टाक सगळ्या लोकांनी ओपोज केल्लो पयलीं. कितें आनी आंदोलन जाल्लेलें, कितलेशे लोकांक अरेस्ट केल्लेले. आनी आयज जर सपोज हे सरकार परत हाडून तेंच्या जो माथ्यार मारूंक सोदता जाल्यार ही चुकीची गजाल. हांव जाल्यार ताका ओपोज करता. कित्याक सांग, हे जे गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट बीन आहात न्हू, हे अशे लोक वस्तीन येवपाक जायना. आमी आतां मडगांव पयला, आमी मडगांव जो सोंसोडो आहा त्याचो इफेक्ट कितलेशे मडगांवकारांक जाता कळ्ळें तुका. सो आनी हे प्लांट हाडटात न्हू, कितें हेंच्यांनी पयलीं प्लांट कशें आसता न्हू, हे इटाली, जर्मनी, फ्रांस हे बरे बरे कंट्रीनी जे वेस्ट मॅनेजमेंट प्रॉपर करतात ते कंट्रीनी वचून हेंच्यांनी पयलीं स्टडी करपाक जाय. आनी तेच्या उपरांत ती पळय तुमी कोट्यांनी पयशे मोडटात, 10 कोटी मोडटले ते 20 कोटी मोडा. हरशीं म्हणून तुमी तुमचे मंत्री दिल्लीच्यान येतकूच तेंचेर कोटी कोटी एडवर्टिजमेंटाक पयशे मोडटात तुमी. ते हे बऱ्या कामाक जर पयशे मोडले जाल्यार आमी लोक कांय म्हणचे ना. कितें पूण आयज जर सपोज हे जर प्लांट बीन तुमी जर लोक वस्तीन हाडूंक सोदता जाल्यार ही चुकीची गजाल सारकी. कित्याक आयज बांयगिणीचो प्लांट हाडूंक सोदता तो हिली एरिया आनी सकयल सरावंडींग गांव आसात. आनी आमी पळयलां की पावसान जेन्ना ते गार्बेज प्लांटाचेर उदीक जेन्ना साठवता, उदीक पाजारता, ते सगळे सकयले झरे, बांयी सगळे वॉटर बॉडी सगळे नश्ट करून उडयतले. सो आयज जर गार्बेज प्लांट जर खंयचो जर स्टेट गव्हर्मेंट आमचो हाडूंक सोदता जाल्यार पयलीं एनवायरमेंटल स्टडी जायी. प्रॉपर एनवायरमेंटल स्टडी करून प्रॉपर प्लेस सारकी तेंच्यांनी पळोवन तेच्या उपरांत तेंच्यांनी तो प्लांट घालपाक जाय खंय घालूंक सोदता तो. आनी लोकांचो जर अपोज आहा न्हू कितें जाल्यार लोकांचो पयलीं लोकांचो विचार घेवपाक जाय, ग्राम सभेक तो मांडपाक जाय. सगळ्या लोकांचो विचार घेवनूच ते मागीर फुडें वचपाक जाय. हांगासर बाबूश मोन्सेरातूय दादागिरी करूंक शकना, खंयचो आमदारूय दादागिरी करूंक शकना आनी सीएमूय हांगा दादागिरी करूंक शकना. लोकांक जर जाय जाल्यार ते करूंक शकता, लोकांक जर नाका जाल्यार तेंच्यांनी फेर विचार करून खंय दुसरे कडेन व्हरपाचो प्रयत्न करपाक जाय. सो हांवें आतां परत ऑपोजिशन आहा तेंची स्टेटमेंटां आयकली आनी तेंचो आमदार जो आहा तो बीजेपीचोच. कितें ऑपोजिशन आहा तेची स्टेटमेंटां टीएमसी लिडराचे स्टेटमेंट आयकले. तेणी सविस्तर बऱ्यांतल्या बऱ्याच शब्दांनी सारके समजोवन सांगलां की कित्याक नाका, कितें लोकांनी कित्याक आंदोलन केल्लेलें हें सगळें वेवस्थीत समजोवन सांगलेलें आहा. सामील वळवयकरान समजोवन सांगलेलें आसा. आनी तेच्या उपरांत मागीर राजेश नायकाचें जें आहा न्हू स्टेटमेंट ते म्हाका कन्फ्युजींग दिसता. तो लास्ट टायम तो सीएमा कडेन बसून तो कॅन्सल केलो म्हणटालो प्रोजेक्ट. राजेश फळदेसाय. सो प्रोजेक्ट कॅन्सल केलो म्हणटालो आनी गॅजेटाचेर सुद्दां हाडला म्हणटालो. पूण आमकां जाल्यार केन्ना आमी खंय आयकोंक ना तो प्रोजेक्ट कॅन्सल जाल्लो. आनी कॅन्सल जाल्लो जाल्यार बाबूश मोन्सेरात थंय येवन कितें म्हणटलो आसलो की आपूण थंय आतां इनॉग्रेट करूंक सोदता तो हे आपूण थंय फातर लावंक हें करूंक सोदता म्हणून कितें. सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार खंय ना खंय तरी आयचें हें सरकार जें आहा न्हू ते लोकांक सगळ्याच प्रोजेक्टांचेर मिसगायड करता. आमी पयले हायवे एक्सपान्शना खातीर वडाचें झाड मारपाक सोदता, बॉमाच्या प्रोजेक्टार थंय मिसगायड करपाक सोदता. जेंकां हांकां बायपास करपाक चान्स आहा पूण ते बायपास करूंक सोदिना. सो आयज जें कितें जाता न्हू कितें तें आमच्या गोंयच्या सीएमाक जाय तशें जाता. आनी सीएम गोंयच्या लोकांक कोऑपरेट करिना. तो सांगता बरे खबरी, उलयता बरे खबरी, पूण सीएम आमच्या लोकांक मात सुद्दां कोऑपरेट करिना. कितें आयज परिस्थिती गोंयान अशी आहा, ईच एंड एवरी प्रोजेक्टाक लोकांक आंदोलन करचें पडटा. मागीर हे सरकार कितें म्हणटा, लोक खंय सगळ्या कडेन आडवो येता. लोक खंय आडवो येना, लोक तुमकां जागे करपाक सोदता आमचें एनवायरमेंट पिड्ड्यार करूं नाका म्हणून. तुमच्या डेव्हलपमेंटा खातीर तुमी आयज सर्वे करपाची गरज आसा की आयज तुमी डेव्हलपमेंटाच्या नांवान कितलीं झाडां मारलीं, कितलीं झाडां नश्ट केली, कितें हो तुमी विचार करपाचो गरज आसा. सेम ह्या प्रोजेक्टान हे प्रोजेक्ट जे आहात वेस्ट मॅनेजमेंटाचे प्रोजेक्ट आहा हे थरोली तेंच्यांनी स्टडी करून हाडपाची गरज आसा. फाटीं आमी osnodे MRI प्लांट पळयल्लो, तो सुद्दां लोकांनी ओपोज केलो आनी मागीर तो लोकांक जाय तशें जालें, तो पडलो थंयसर. कितें शेड बांदून सुद्दां पिड्ड्यार. अशे कितलेशे पंचायतींनी प्रोजेक्ट आहात जे कंप्लीट करून ते ओपनूच जावंक ना. कितें सो आयज जो बांयगिणी जो प्लांट येता न्हू कितें तेका लोक ओपोज करता. हेच्या पयलीं लोक ओपोज करताले
आनी एनवायरमेंट रिलेटेड जर स्टडी जर पळोवपाक वचत जाल्यार असले जर प्लांट येयले सपोज जाल्यार टोटल एनवायरमेंट हे डिस्ट्रॉय जातले. लोक कितें म्हणटा की आमी खंय एक्टिविस्ट खंय सदांच ओपोज करता म्हणून. आमी ओपोज करिना. जेन्ना गांवांक तो नाका न्हू तेन्ना आमी त्या गांवा बरोबर उबे रावता. आमी पयलीं विचार करता बाबा गांव कित्याक नाका म्हणटा. तर गांव कित्याक नाका म्हणटा तेंचे बांय प्रदुशीत जातले, झरे प्रदुशीत जातले, लोक वस्ती आहा थंयसर, हॉस्पिटलां आहा थंयसर, प्रोटेक्टेड सायट आहा, वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा, कितें देवळां आहा थंयसर, देवळांचे तळये आहा थंयसर, कितें. सो आयज हे जेन्ना गोश्टी सरावंडींग आसा, लोक वस्ती जेन्ना भरलेली आसा आनी कदंबा प्लॅटू जर तुमकां खबर आहा आयज थंयसर लोक वस्ती जायत आसा, कन्स्ट्रक्शनां येयत आसा आनी त्याच्या मदीं जर तुमी गार्बेज प्लांट जर हाडून घातलो जाल्यार लोकांकूय त्रास, एनवायरमेंटाकूय त्रास. म्हाजो जाल्यार स्ट्रेट फॉरवर्ड नो आसा हेका. बाबूश मोन्सेरातान परत विचार करपाची गरज आसा, गोंयच्या सीएमान परत विचार करपाची गरज आसा आनी तो प्रोजेक्ट कॅन्सल करपाची गरज आसा.